हांव कारवारच्यान येयल्लें आसा. म्हगेलें नांव शिला आनी हांव टेस्टमनी दिवंक आशें येता म्हाज्या चेड्या खातीर. ह्या वर्सा तेगेलो पळय रिजल्ट जाल्लो आसा आनी एक्जामी टायमार जायतें हांव भियेल्लें ताची जाल्या सारकी ब्रदराक हांवें फोन केलो तेजे खातीर माग म्हूण. आनी ब्रदरान आपूण मागण्यार दवरता म्हूण सांगलें आनी तेगेलें एग्जाम बरी तरान जाली. तशेंच मे 2 तारखेर रिजल्ट जालो. तेगे रिजल्ट 92% येयले. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदराक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दुसरी साक्ष दिवंक अशें येता म्हगेल्या घोवा विशयां. म्हगेल्या घोवाक हेल्थ प्रोब्लम जावन भायल्यान तो येयल्लो आशिल्लो आनी डॉक्टरा कडेन ट्रिटमेंट करच्या म्हूण आमी गेल्लीं. तेन्ना डॉक्टरान एकदम सांगलें की तेगेलें ऑपरेशन करूं जाय म्हूण घेवन. ऑपरेशन करूं जाय म्हणटकीर आमी जास्त भियेलीं दोगी जाण कित्याक आमी ट्रिटमेंटा खातीर गेल्लीं. मागीर तशेंच डॉक्टरान डेट दिली ऑपरेशनाची. जाल्या सारकी आमी ती ऑपरेशना डेट घेवन घरा येयलीं. मागीर घरा येतरी हांवें ब्रदराक फोन केलो. ब्रदरान सांगलें की तें ऑपरेशन जावचें ना आनी तें कॅन्सल जातलें म्हूण घेवन. देवाचेर विस्वास दवरून 2 दिसान तेगेलें तें ऑपरेशन कॅन्सल जालें आनी आज म्हगेलो घोव बऱ्या तरान आसा. थँक्यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड. तशेंच हांव विल्सन ब्रदराक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मागण्या येयल्ल्या द्वारे म्हज्या जिवितांत जायतें बरेंपण जाल्लें आसा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी एक फावटी देवाक व्हडल्या ताळी मारया. प्रेज द लॉर्ड.